एझेकिएल 6 वेसूर इस्रायलाच्या पर्वतां आड सर्वेस्पराचें उतर म्हाका अशें पावलें। मनशाच्या पुता, इस्रायलाच्या पर्वतां वाटेन तुजें तोंड वळ आनी तांचे विरुद्ध बाकीत कर अशें सांग। इस्रायलाच्या पर्वतांनू सर्वेस्पराचें उतर आयकात। पर्वतांक, दोंगरांक, खणीक आनी फालक्यांक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांव तुमचेर आड तोर्सात उपजशी करतलों आनी तुमच्या उंच सुवातांचो नाश करतलों। तुमच्या वेदीचें निसंटन जातलें आनी तुमचे पवित्र खांबे मोडोन पडटले आनी तुमच्या जिवेशी मारलोल्यांक तुमच्या कांटाल्याच्या कुड्या देवा मुखार हांव खाला शेवटितलो। आनी इस्रायलाच्या पुतां धुवांची मोडी तांच्या कांटाल्याच्या कुड्या देवा मुखार हांव घालतलों। तुमी रावतात थंय तुमच्या नोगरांचें निसंटन जातलें आनी तुमच्या उंचल्या जाग्यांचो नाश जातलो। हे परी तुमच्या वेदीचें जातलें निसंटन आनी नाश। तुमच्या कांटाल्याच्या कुड्या देवाचो जातलो चुरो आनी विद्वास। तुमच्या पवित्र खांब्यांचे कुडक्यान कुडके करून सुट्टलोय आनी तुमच्या हातांचो वावर नाच जातलो। जिवेशी मारलोली तुमचे मदें पडटली तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळोन येतलें। तरी तुमचे भितरल्या थोड्या जाणांक हांव जिवी दवरतलों। हांव तुमकां देसां देसांनी शिंपडायतलों तेन्ना हीं तोर्सादीन राष्ट्रां मदें पडचीं नात आनी तांकां कैदी करून व्हरतलीं आनी राष्ट्रां मदें तोरवारीन मरूंक नान तीं म्हजो उगडास करतलीं। थंय पोरदवारी काळजान म्हाका तांणी सोडलो म्हणून कितलें म्हूण म्हजेंच काळीज चिड्डोन गेलां। हें तांच्या मनांत येतलें। आपल्या कांटाल्याच्या कर्तुबांनी वायट केलां तितल्याय पासत तांकां आपणाचोच कांटालो येतलो। तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तांकां कळोन येतलें। तांचेर हीं नश्टां धाडटलो म्हूण हांवें धमकावणी दिल्ली तेन्ना हांव निर्फळी उलयनासलो। इस्रायलाचीं पातकां सर्वेस्पर देव अशें सांगता, ताळयो पेटात, तुमचे पांय आपटात आनी म्हणात, इस्रायलाच्या घराण्याच्या सगळ्या कांटाल्याच्या पातकां पासत कोटा कोटा आमची, कित्याक तीं तोरवारीन भुकेन आनी पिडे शिडेन मरून पडटलीं। पयस आसात तीं पिडे शिडेन मरतलीं, लागीं आसात तीं तोरवारीन खाला पडटलीं आनी वचून जिवीं आसतीत तीं आनी वाचोन उरतीत तीं भुकेन मरतलीं। हे भाशेन हांव तांचेर म्हजो क्रोध ओंत्तलों आनी जेन्ना तांची मोडी कापाकापी करून खाला पडटली, तांच्या कांटल्याच्या कुड्या देवा मदें तांच्या वेदी भोंवतणी सगळ्या उंच दोंगरांचेर, सगळ्या पर्वताचे तेंगशेर, सगळ्या हिरव्या झाडां पोंदाक, सगळ्या पानांनी मातलोल्या देवदारां पोंदाक आनी जंय जंय तीं तांच्या सर्व कुड्या देवाक मानपाचो धोमधोम भेटयतात तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तांकां कळोन येतलें। म्हजो हात तांचेर उबारतलो आनी तांचो देश म्हणजे रिबलासाच्या वरोण्यांतावन तीं वस्ती करून आसात ते सगळे गांव एक रितो पाड गांव करतलो आनी तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तांकां कळोन येतलें। आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।